कारापूर फाल्यां ग्रामसभा आहा आनी अशें तरी आतां आयकोंक येयलां की एक ज्यो 2 बायलो वयताल्यो त्या प्रोटेस्टाक आनी एक गाडी आहा पळय अननोन व्हेहिकलान तांकां ट्राय केले हें करपाक मारपाक आनी तुका दिसता हे पळय असलें जाता पळय तें आतां हो जो कारापूरचो प्रोटेस्ट चलता तो बंद करपाची तयारी कितें तरी आहा काय म्हणून तुमची? हांवें तो न्यूज पळोवंक ना पण एक गजाल सांगता जेन्ना वातावरण तापता तेन्ना ह्यो गजाली डेफिनेटली जाता आनी एक वायट गजाल दिसता की बायलांचेर रे इतल्या लेवलाचेर पावले की बायलांचेर गाडी चडोवपाची खंयच्या लेवलाचेर पावले आसात. सो हें म्हाका दिसता हें पयले फावटी न्हू युनिटी मॉल नाजाल्यार बाकीचे आमचे IT पार्क जाले तेन्ना खुबशे आमचे संदेश बीन तांकां सगळ्यांक मारले अशेंच अटॅक भरपूर जाल्ले ह्या प्रोजेक्टाच्या फाटल्यान कितलेशे अटॅक जाल्ले आसात. सो ह्या बायलांक हांव इतलेच रिक्वेस्ट करता म्हाजे हितून मातशे प्लीज बायलांचेर लक्ष दवरात आनी अशें सिच्युएशन घडोवंक दिनाकात आनी सरकाराकूय विनंती करता की हें सिच्युएशन वर्स जावपाक दिनाका कित्याक फाल्यां ग्रामसभा आहा सगळे लोक ग्रामसभेक वचपाचे आशिल्ले डिमांड्स घेवन. सो हेज्या पयलींच भंय घालपाचो हो प्रयत्न जाता अशें म्हाका दिसता. तुवें म्हणलेलें पळय आतांच तुज्या डिमांडान वुमन सेफ्टी वुमन सेफ्टी उलयतालो बरें हेंच तें न्ही. तर आयज त्या प्रोटेस्ट जे आहा पळय थंयसर एक पुलिसूय ना थिंगा कोण तेंची सेफ्टी पळोवपाक कोणूच ना आनी वाटेर हे भाशेन हे पयलीं थिंगा हें जाता इन्सिडेंट अशें जाता आनीक पुलीस जेन्ना सेफ्टी दिना असल्या प्रोटेस्टाक जाल्यार तुका कशें कितें? What is the pink force doing? Pink force responsibility was to check the safety of women. आयज ती बसला थंयसर एक दीस तरी पिंक फोर्स येवन विचारला तांकां और सेफ्टी कितें जाय काय म्हणून विचारला बिकॉज देर आर सो मेनी विमन सिटींग डावन ओवर देर आनी आयच्या दिसा ते अटॅक जावं तिका आनी हेच्या पयलीं कोणी मोबायल फोडलेलो अशें मोबायल फोडलेलो हिंगा ते हें करता त्याच प्रोटेस्टाक वयर हिंगा गेलेले तेन्ना सायटीर गेले तेन्ना मोबायल फोडलेलो. सो हें आतां सद्या प्रेझेंटली वाडत चल्लेलें आसा. सो म्हजो एकूच रिक्वेस्ट आहा गांवच्या लोकांनी जर तर कारापूरचे लोक आपल्या बायलां खातीर जेन्ना बायलांचेर अटॅक जाता तेन्ना तर भायर सरपाक शकना सगळेच जाणा जाल्यार मागीर आमी आनी कितें म्हणपाचें. सो म्हाका रिक्वेस्ट आहा सगळे जे कारापूर जे दादले आसा बायलां आसात आतां बायलांक अटॅक करपाक लागले तुमच्या कारापूरच्या दादले परतूय अजून पर्यंत घरा बसून रावतले का दादले भायर सरतले हे क्वेश्चन आहा पळय ते कारापूरच्या दादल्यां कडेन आसा. म्हणजे तुम्ही म्हणटा की ते आतां दादल्यांचो टायम येयला भायर सरपाचो. दादल्यांचो आतां टायम येयल्लो आहा कित्याक बायलांनी त्रास काडले बायलांनी लढले बाबा 115-16 दीस जाले आज 119 सॉरी 119 दीस जाले ती बायलां थंयसर बसता वतात थंयसर आनी इतले बसोन तुम कोणाक लागून बसता ती बायलां ते जागा आनी जमीन आहा पळय ते फ्युचर जनरेशनाक लागून बसता. हेतून एक्चुली पळोवपाक गेल्यार आमच्या दादल्यांचो रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा तांकां सपोर्ट दिवपाक आनी एकटे बायलेक सुद्दां हात लावपाक दिवपाक जायना. आनी तुवें म्हणलेलें पळय आतांच लँड यूज रिफॉर्म्साचे उलयतालो तूं तर हो प्रोटेस्ट जाता तो रिगार्डींग लँड पळय 5.5 लाख जमीन आहा ती तेका लागून सद्याक तरी हें जाता आनी तुवें म्हणलेलें TCP डिपार्टमेंटाचे उल्लेख केलेलो आनी हिंगा TCP डिपार्टमेंटाचें कनेक्शन आहा तो दिसना तुका हें जेन्ना हो सरकार आहा पळय त्या सरकारान खंय ना खंय आतां ह्या प्रोटेस्टान दखल घेवपाची गरज आहा म्हणून दिसना तुका? 2021 रिजनल प्लॅनाचे प्रमाणे हो एप्रूव्ह जाला न्ही रे हो जो आसा लोडा जाला पळय तो त्याच प्लॅनाचे प्रमाणे अप्रूव्ह जाला. सो बेजिकली हे सगळे कनेक्शन आहा पळय मारूंक धाडपाचे हे ज्यो फायली ज्यो आहा पळय हे गव्हर्नमेंटूच दिता. ह्यो मारपाच्यो फायली ह्यो आयडेंटिफाय म्हाका खबर ना ते आयडेंटिफाय जाला सद्याक तरी जावंक ना. ओके ती गाडयेचें कनेक्शन पळया हे गाडयेचें कनेक्शन तशें आसतलें. रामा काणकोणकरूय अटॅक जावन पळयला तुमी कितें विचारून तुका गोंयचो राखणदार जावपाक जाय ST पोर्टफोलियो जाय हे म्हणून मारलेलो ना रे म्हाका. देवाच्या कृपेन हांव हांगासर जितो उरला परत बसपाक तुमच्या फुडल्यान. आमी जेन्ना पळयता न्हू प्रोटेस्ट जाता पळय तेन्ना लोक प्रोटेस्ट करता पॉलिटिकल पार्टी प्रोटेस्ट करता तेन्ना पुलीस फोर्स सारको हितून येता चड येता कितल्यो 6 बसी 7 बसी 8 बसी येता. पूण आयज जेन्ना हे इन्सिडेंट जाला तुका दिसना होम मिनिस्टरान हेजेर आतां लक्ष दिवपाची गरज आसा चड? ऑफकोर्स होम मिनिस्टरान लक्ष दिवपाची गरज आसा. फाल्यां सकाळी ते बायलांक कितें तर मारले आनी उडयले जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल आहा? वासंती सालेलकराक मर्डर जाला हांव तिचो विशय घेतलेलो. ती वासंती सालेलकर 50,000 स्क्वेअर मीटर जागा राणे फॅमिली कडल्यान ती झगडटाली त्या टायमाचेर आनी तिजे जबरदस्ती तिजे एनकरेज केलेली प्रॉपर्टी थंयसर आनी ती शॉक येवन मेला म्हणून तिका शॉक येवन मारला थंयसर अकस्मात ती ल्हान भुरगीं नाशिल्ली आनी ते वासंती जमनीकूच लागून मारले न्ही रे. आनी आज जरी तर कारापूरच्या लोकांक हें कळपाक कारापूरचेच न्हू गोंयच्या लोकांक सांगता आयज बायलां मुखार सरता आमची आनी बायलांचेर हांगासर अत्याचार जाता आनी तांकां मारपाक गाडयो धाडटा जाल्यार आमी दादले ओगी रावन बसून पळोवपाचें हें सगळें हे विचार करपाची गरज आसा.
रामा, आतां फाल्यां जो मुद्दो आसलो तो फाल्यां ग्रामसभा आसा. ते ग्रामसभेन तुमकां कशें दिसता कारापूर सारवांच्या लोकांनी व्हडले संख्येन येवपाचें आनी प्रश्न तो मेन मुद्दो काबार जायसर तेणी जाप घेवपाक रावपाचें. ते पंचायतीच्या अगेन्स्टूच ते आख्खो प्रोटेस्ट वता. कारापूरच्या लोकांक इतलेंच सांगता, घरा कडेन बसून रावा नाका. तुमचे पर्सनल डिफरन्सीस कितेंय आसूं, आमच्या गांवांनी एकामेकाचें आसतात, म्हणल्यार हेजें वायट तेजें, पूण हे कोच जो आहा पळय तो गांवा खातीर आहा. सो सगळ्यांनी एकामेकाक सांगचें आनी एकामेकाक गांवा खातीर तरी उबे रावचें पंचायतीन, आनी तो पंचायतीन डिमांड घालचो की बाबा तेंचो डिमांड जे आहा पळय ते घालचो, आनी अशें मेसेज दिवची की आमच्या बायलांचेर येयले तुमी न्हू जाल्यार आमी उगी रावपाचें ना. हे मेसेज दिवपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी कारापूरचे लोक, अशें हांवें खूब हिस्ट्री आयकलां, कारापूरचे लोक जे आहा पळय ते डेंजरस लोक, ते ओगी रावपी न्हू लोक. आनी हे म्हाका दिसता की आपल्या बायलांक थंयसर हात घालपाक दिवपाक जायना आनी कोणूच दिवपाचो ना. आनी हे जे कितें दुर्दैवाची गजाल घडला की हाडून तर गाडी तेंचेर चडोवपाचो प्रयत्न केला, वीच इज रॉंग. आतां तुमी पळयलां हेज्या टायमाचेरूय भुवनेश्वर, एडवोकेट भुवनेश्वर, ताचेर भुवनेश्वर एडवोकेट भुवनेश्वराचेरूय गाडी घातलेली. सो आयज एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार कांयच ना जाल्यार गाडयो यूज करता ते चडोवपाक.